हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग। आता सकाळची सद्या जाल्या 9:15 जावन गेल्या आणि सकाळ फुडें ब्लॉग स्टार्ट करता हांव। सकाळ फुडें रेडी बी जाला न्हावून सद्या आता कित्याक काय म्हणल्यार आयज अंगारिका संकश्टी अंगारिका मंगळारची येता ती अंगारिका आनी ती वर्सा एक नाल्यार 2 फावटी येता। संकश्टी येता म्हयन्या पूण ही वर्सा एक फावटी येता ती अंगारिका धरपाची आनी आयज हांवें उपास धरला अंगारिके लागून। आनी सकाळ फुडें न्हावून बी जालें रेडी जाला आनी सद्या पयली घरा देवाची पुजा करता आनी मागीर देवळां वचून येतलें हांव आनी म्हाजो मिस्टर आनी मागीर तुमकां पुजा करता दाखयता आनी मागीर दनपारची जेवणाची तयारी मागीर आसतली। मागीर तेका मागीर पयली देवळां वचून येता आनी घरांतली पुजा करून घेता पयली आनी मागीर तुमकां मेळटा। भायर सरता घरातली पुजा बी जाल्या देवाची आनी मिस्टर गाडी काडटा। गाडी हांगा पार्क केल्या आनी फुलां घेतल्या दसण आनी दुर्वा आनी एक उजवाती फुडें घेतला। आता जेवणाची तयारी करता। जेवणाची तयारी म्हणल्यार उपासा जेवणाची कितें तयारी करपाची ती दाखयता तुमकां। उपासा म्हणल्यार हांवें जेवणाक पयली हेजी चण्याची उसळ करपाची चिंतला, धवे चण्याची उसळ आनी मुगा दाळीची कण्ण आनी पुरी करपाची चिंतल्या। चपाती बी नाका, सदां चपाती जाता आमगे सदां चडशी चपातीच आसता चायेक, म्हणून आयज पुरी करया अशें म्हणून चिंतला। दाखयता तुमकां उसळ आनी मुगाची कण्ण बी कशी करपाची ती। सो गायज हांवें चणे लावन घेतल्या कुकराक, तेका एक 4 शिटी काढून घेता। सिंपल चणे आनी उदक घातलें आनी मीठ घातलं आनी कांय ना, एक 4 शिटी लावन घेता काडून घेता आनी हांगा एक कायल दवरल्या तितून मुगा दाळ भाजून घेता पयली कण्ण करपाक। हांगा मातशी हांव मुगा दाळ बरी भाजून घेता पयली, अशी बरी रेडीशी जावपा जाय ती मुगा दाळ भाजून घेवपाक, ती पयली भाजून घेता पयली ती। उसळ करपाक हांवें करवेल खासो आनी जिती मिरसांग घातल्या, हांवें चड घेवना जिती मिरसांग म्हणजे ती कोणा आवडना
हांव एक वेळ खाता ती एक वेळ भुरग्यां आनी ताका मिस्टराक मातशें आवडना ती पूण हांवें चारूय मिरसांग घेतल्या आनी आतां चणे घालून घेता तितून चणे घालून घेतले आतां आनी हांवें सोय मातशी वांटून घेतलेली मिक्सराक मातशी लावन घेतलेली बारीक करून आनी तितून मिरयां कण घातलेले 4 सोय आनी ती मिरयां कण आतां हांव तितून चण्या हितून घालता। उसळ रेडी जाल्या आनी हांवें 2 नाल्लाचे सयेचो रोस काडून घेतला कण्ण करपाक हांवें दाळ भाजून घेतलेली पळय ती कुकरा बी लावन घेतल्या आनी ती कुकरा लावन घेवन हांवें ती आतां नाल्ला रोस काडलेलो पळय तो हांवें तितून घातला आनी गोड मीठ बी सगळें घातला आनी कण्ण आतां रेडी जाला दाखयता। कण्ण आतां रेडी जाला आनी हांगा पळय तेल दवरला पुरी काडपाक पुरी हांवें सगळे पळय लाटून घेतल्या आनी तेल गरम जालां आतां पुरी काडून घेतात तेलान पुरी बी बरी फुलोवन येयल्या पळय पुरी काडून घेता हांव भाजून बरी फुल्ली पळय पुरी हांवें थोड्यांक भाजून घेतल्या बाकीची घेता भाजून। सो आतां रात जाल्या आनी हांव आनी अंशू देवळां वचपाक भायर सरल्या न्हेसल्या रेडी जाल्या आनी आतां एक देवळां पालकी आसतली आनी तेजे फाटल्यान मागीर महाप्रसाद आसतलो दनपारां आनी जेवण जातरी आनी कांय शूट केलें ना कित्याक ते भुरगीं ती इस्कॉलांतल्यान येयली म्हणटा तेंगे होमवर्क पळय अभ्यास पळय म्हणल्यार तितूंकूय बिजी उरता म्हणून आतां डायरेक्ट रातचें दाखयलें तुमकां हांव आनी अंशू भायर सरता वचपाक सद्या पावस ना म्हणून बेगीनूच भायर सरता देवळां मेळटा तुमकां। प्रमोदके प्रमोदके प्रमोदमोदमोदकं यदर्पितं